It's very complicated and complex sometimes because I understand. म्हाका कळटा की आमच्या लोकांच्या मनात कितें आसता, लोकांक जो त्रास जाता केन्ना केन्ना ते कशें आमकां फुडें व्हरचें पडटा, लोकांची समस्या समजून घेवन फुडें व्हरपाचो. जायन तुमकां आतां झाडां लाय म्हणून सांगलें, ती झाडां वेगळ्या कारणा खातीर लावंक जाय. फाल्यां एक झाडां लायल्यार भुरग्यांकूय आमकां एक एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टा खातीर एक वेगळ्या तरेचो प्रेम आनी आवड निर्माण करपाक म्हणून आमी करपाक जाय. आनी तुमी शिकतात न्ही तुमच्या स्कुलान की झाडां लायल्यार ते बी एनवायरमेंटाक एकदम बरें आसता. पूण त्याच तरेन वेगळ्या तरेन आमकां फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना खंयचेय संकल्प घेतला ते वेगळ्या तरेन ते पूर्ण करून तेच्या फाटल्यान कितें तरी वेगळ्या तरी संकल्पना आसता आनी ते संकल्पना फुडें व्हरपाक आमी आमचे डिपार्टमेंट काम करता. गोंय राज्यांत आमी ठरयलां की आयज एज्युकेशन डिपार्टमेंटची आयज जी गाडी हांगा आयिल्ली आसा की एज्युकेशन डिपार्टमेंट बरोबर म्हाका दिसता 2 लाख आमी झाडां लायतली भुरग्यांच्या माध्यमांतल्यान, आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 3 लाख लावपाचें केलें. म्हणजे टोटली 5 लाख झाडां लावपाचो आमी प्रयत्न आमचो आसतलो. म्हाका खात्री आसा की आमकां यश गावतलें. ओवरऑल हांव काल विचार करतालो, तुमी दिल्ली गेल्यार आयज तुमी पळयलां आयज पर्यंत दिल्ली में जो सिटी में जो ग्रीनरी मेंटेन हुआ है, इवन हांगा बी हायवेचे भोवती आनी हायवेच्या देगेक जर आतां आमी खंय तरी सुरवात केल्या एक वेगळ्या तरेचें गोवा आमी निर्माण करूंक शकता. आनी त्याच तरेन आमकां काम करपाक जाय. चड वेळ न घेता आयजच्या ह्या वनमहोत्सव हो कार्यक्रम आयज आमच्या डिपार्टमेंटान साजरो केल्लो आसा. ह्या कार्यक्रमा खातीर म्हाका संदी गावली आसा तुमचे मदीं येवपाक. खुबशे गोश्टी करपाक जाय, खुबशे गोश्टी. आयज तुमचो ग्रावंड बी म्हाका दिसता तुमच्या पंच सदस्यान तेणी इनिशिएटीव घेवन ते कंप्लीट करपाक घेतलेले आसा. आनी ओनरा कडल्यान बी आमी जमिनीन आतांच मास्टराक सांगलेले आसा ह्या दिसांनी आमी कंप्लीट करून सेडिट करून तेंचे ताब्यान आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आमीच विकते घेतल्या आनी आमी विकते घेवन आतां पंच करून सगळें घेतलो. ताका सांगलें ह्या विकान आमी कंप्लीट करता. पेपर वर्क करून आमी स्कूलच्या ताब्यान आमी ती जमीन दितले. म्हणजे तुमच्या भुरग्यांक खेळपाक सोय आसतली, फुडें कोण त्रास तुमकां करचो ना. आनी ते ओनरान बी आमकां बरेपणान तेणी ते मदत केल्ली आसा. आनी आमचे देसायान आमच्या पंचान ते इनिशिएटीव घेतलेले आसा. आमकां जाय की तुमची भुरगीं बरे एनवायरमेंटान शिकलेली जाय, बरे विशय घेवन फुडें वचपाक जाय. हो एक एकदम भितूर आसलो आमचो पंचायत क्षेत्र. पण तुमच्या सगळ्या मनान जे कितें आहा हे वनमहोत्सवचो कार्यक्रम सगळी आई पळयता हांव कितें उलोवपाचो आकार म्हणून प्रत्येक म्हाजे तकलेर आहा. गणेश चतुर्थी पयलीं कांय गोश्टी करपाक आमी हातीन आमी घेवया आनी मागुया की हे सगळे गोश्टी ते तुमच्या मनान जे आसा एक एक करून तो सोडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तुमी म्हणटले फेब्रुवारीच्यान हो सांगता ना, म्हाका सांगपाचें आशिल्लें आयज वनमहोत्सवाच्या निमित्तान आयला. झाडां बरोबर बाकीचे गोश्टीचेर बी लक्ष आहा ते बी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करुया. इतलेंच सांगून हांव आयज आमचे PCCF मुद्दम आमचे मतदारसंघात आयले आनी सगळे सिनियर ऑफिसर्स हांगा आसा आनी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान खुबशे गोश्टी जे करपाक जाय आनी हे तुमी जे भुरगीं जे आहा स्टुडंट्स जे आहा तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळे कार्यक्रम जे वनमहोत्सव आसूं, एक पेड माँ के नाम आसूं, एज्युकेशन डिपार्टमेंट तुमी जो पर्यंत सहभागी जावचे ना आमकां ह्या कार्यक्रमाक आमकां यश गावचें ना. आनी म्हणूनच तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी ह्या प्रोग्रामांत तुमी सहभागी जावंक जाय. आनी ओवरऑल प्रधानमंत्रीची जी संकल्पना आसा ते ह्या गोंय राज्यांत आमी ते पूर्ण करपाक प्रयत्न करूंक जाय. देव बरें करूं. हे आशिल्ले गोंय सरकारांतले कार्यक्षम, कार्यतत्पर, कार्यकठोर असे मंत्री ज्यांनी तुमकां सांगलें की झाडां लायात, रानाची सोबा. APCCF रमेश कुमार. वन उत्सव आयज आमचे डिपार्टमेंट व्हडल्या प्रमाणान कमलजी आयज व्हडल्या प्रमाणान आमी आमचे PCCF कमलजी आमची पुराय टीम आमची APCCF प्रवीण राघव, मागीर आमचे नवीन कुमार, आमचे नवनीता माटवान CF आनी बाकीचे सगळे आनी आयज देशाचे प्रधानमंत्रीची जी विचारधारा लोकांक बरोबर घेवन आयज एज्युकेशन डिपार्टमेंट आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एक पेड माँ के नाम ती संकल्पना घेवन फुडें सरल्या. त्याच बरोबर गोंय राज्यांत आमी व्हडल्या प्रमाणान झाडां लावपाचो प्रयत्न आमी चालू केल्लो आसा. आनी आमचे PCCF श्री कमलदत्ताजी तें अनुभवी अशी व्यक्तिमत्व त्यांच्या मार्गदर्शन सकयल आमी हे सगळें करता. त्याच बरोबर जी झाडां रानान लावपाक जाय, जी झाडां ते वायल्ड लायफ एनिमल्स आमी खेतीचो आमी प्रॉब्लेम आमी पळयता, बायसनाचो आमी प्रॉब्लेम पळयता, त्या तरेचे झाडां जंगलान रोवपाकूच जाय. त्या तरेचे न्यूट्रिशन हे सगळें मॅपिंगाचें काम चल्लां.
आमी पळयता केन्ना केन्ना लेपर्ड येता, गांवांत येता आनी कोणाचे कुत्र्याक उखलून व्हरतात. हे सगळें बंद जावंक जाय, कित्याक प्रे बेस जो आहा तो कमी जाल्लो आसा आनी हे प्रे बेस कशें वाडोवपाचें ते केंद्र सरकाराची एक एजन्सी आहा, तेज्या कडल्यान घेवन मागीर बाकीच्या राज्या कडेन उलोवन ते एक बॅलन्स करपाक जाय. त्या तरेचे प्राणी, त्या तरेचे स्पिसीज जंगलांत सोडपाक जाय आनी तरच आमी ते सगळे इम्बॅलन्स जो आहा तो आमी योग्य तरेन आमी करूं शकता. एक दीस काय एक वर्साचो विशय न्हू तो, हे आतां सुरू जाल्यार फुडल्या कांय वर्सां मदीं ते ऑटोमॅटिकली तो बॅलन्स तो निर्माण जातलो. झाडाचे जे विशय जे आहा, आयज एक पेड माँ के नाम आनी वन महोत्सवच्या निमित्तान आयज सावड्डे पंचायत क्षेत्रांत भुरग्यांक आकर्शीत करपाक, तांकां एक आवड निर्माण करपाक, झाडां बद्दल म्हायती आनी त्याच बरोबर फॉरेस्टा बद्दल तांकां जी म्हायती आमी दिवंक जाय आनी तांकां वेगळे ते फॉरेस्ट्री ते सगळे भुरग्यांक ते व्हरून दाखोवन ते आवड निर्माण करपाचो प्रयत्न आमी करूंक जाय. क्लायमेट चेंजाचो विशय आमकां खबर आहा, जाय ते आमी पळयता की बदल जावपाक लागला क्लायमेटान, म्हणून हे सगळे गोष्टी करपाक जे देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीन जी संकल्पना घेतल्या ते आमी फुडें आमच्या माध्यमांतल्यान, भुरग्यांच्या माध्यमांतल्यान, लोकांच्या माध्यमांतल्यान आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमचो आसता. अच्छा.